नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. कला अकादमी विशीं नेमिल्ल्या खासा कृती दळान कला अकादमीची पळोवणी करून तांचो अहवाल सरकाराक सादर केला. गोंय सरकारान अटल आसरा येवजणेंत प्रलंबीत आशिल्लीं अर्जीपत्रां निखालात काडपा खातीर खासा मोहीम चलणुकेंत हाडल्या. आलाशिरो नाशिल्ले हेर राज्यांतले लोक जे रस्त्यांचे कुशीक रावतात तांकां तांच्या राज्यांत धाडपा खातीर सरकार यत्न करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी उतर दिलां अशी माहिती गोंय स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स संघटनेन दिल्या. फोंडें फर्मागुडये वयल्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर फाल्यां सावन 3 दिसांचो राष्ट्रीय शंखनाद आध्यात्मीक महोत्सव जातलो. आतां पुराय खबरो. कला अकादमीची पळोवणी करून बांदकामांत खंय खंय दुरुस्ती जाय, यंत्रणेंत खंय आनी कित्याक बिगाड जाला हाचो अहवाल कला अकादमी विशीं नेमिल्ल्या खासा कृती दळान सरकाराक दिला. ह्या अहवाला प्रमाण कला अकादमीच्या बांदकामांत जंय जंय दुरुस्ती जाय त्याच कंत्राटदारा कडल्यान परतून पयशे दिनासतना सरकार करून घेतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. तशेंच कृती दळाच्या सुचोवणे प्रमाण कला अकादमी जें कितें नवें काम करपाक जाय ताचे खातीर नवें कंत्राट सरकार काडटलें. जाल्यार कला अकादमीचें हलक्या दर्जाचें काम केलां म्हूण संबंदीत कंत्राटदारांत कला अकादमी आतांचें नूतनीकरणाचें काम सोंपले उपरांत ब्लॅक लिस्टांत आस्पावन घेतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. साऊंड इंजिनियर असतो, लायट इंजिनियर असतो, त्या सगळ्यांची सजेशन्स घेतल्या. तांकां जसा पयलीं सगळें रेक्टिफाय करपाक लायतले. त्याच कॉन्ट्रॅक्टराच्या ज्या टेंडरी प्रोसेसिंगान जी कामां आसली तोच टेंडर परत करतलो विदाउट एनी कॉस्ट ती कामां करतलो. सगळ्यांची टेंडरान नास तेज्या खातीर सेपरेट टेंडर काडलो वयतलो आणि ताका जो फुडलो जे काम ताका कंटिन्यू करता म्हटलें पयलीं 4 वर्सां खातीर ताका टर्मिनेट करतलो ऑक्टोबराच्या उपरांत. ही कामां फक्त सारकी करून घेतलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करतलो. अकादमीचो स्लॅब कोसळप, आवाजाची यंत्रणा, उजवाडा येवजण ह्या तांत्रीक तशेंच बांदकामाचो दर्सो घसरिल्ल्यान थंय कला सादर करपी कलाकारांनी तशेंच रसिकांनी कला अकादमीच्या बाबत दर्जाच्या बांदकामा बाबतींत प्रस्न उप्रासीत केल्लो. ते उपरांत सरकारान आतां कला अकादमीच्या नूतनीकरणाचें काम हातांत घेवपाचें थारायलां. गोंय सरकारान दुबळ्या कुटुंबांक तांच्या घराच्या दुरुस्ती खातीर आदार मेळचो ह्या हेतान चालीक लायिल्ल्या अटल आसरा येवजणेंत प्रलंबीत आशिल्ल्या अर्जांचो निकाल लावचे खातीर खासा मोहीम चलणुकेंत हाडल्या. आयज त्या निमतान मुरगांव आनी दिवचलच्या आमदारांच्या कार्यालयांत घडोवन हाडिल्ल्या शिबिरांत लोकांनी व्हड संख्येन वांटो घेतलो. सरकार आपल्यो येवजण्यो घेवन लोकांच्या दारांत येता तेन्ना तांकां लोकांनी पुराय सहकार्य दिवचें तशेंच त्या येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. आलाशिरो नाशिल्ले हेर राज्यांतले लोक गोंयच्या रस्त्याचे कडेक वा हेर सुवातींनी रावतात. अशा गरजवंत नागरिकांची वळख पटोवन तांकां परतून तांच्या राज्यांत धाडपा खातीर वा तांकां थंय आशिल्ल्या निवारो घरांत दवरपाच्या नदरेंतल्यान सरकार यत्न करतले अशें उतर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां अशी माहिती गोंय स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स ह्या बिगर सरकारी संघटनेचे मुखेली डॉनाल्ड फॅर्नांडीस हांणी दिल्या. आयज गोंय स्ट्रीट प्रोव्हिडन्सच्या वांगड्यांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची पणजे तांच्या शासकीय बंगल्याचेर भेट घेवन गोंयांत सध्या आलाशिरो नाशिल्ल्या मनशांची परिस्थितीचो नियाळ दिलो. गोवा स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स संघटनेची गोंया सयत सध्या महाराष्ट्रा, झारखंड आनी मणिपुरांत शेल्टर होम्स आसात. फुडारांत कर्नाटका आनी उत्तर भारतांत संघटनेची शेल्टर होम्स सुरू करतले अशी माहिती डॉनाल्ड फॅर्नांडीस हांणी दिल्या. मुखेलमंत्र्यांची भेट घेतले उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना फर्नांडीस हांणी ही माहिती दिल्या. शेतकी मंत्री आनी फोंडेचे आमदार श्री रवी नायक हांणी आयज कुट्टी खांडेपार पंचायत वाठारांत पावसाच्या आदल्या मुखेल कामांचें उक्तावण केलें. तातूंत रस्त्याचेर हॉट मिक्सिंग आनी पावसाळ्या आदीं समाजाक आदार दिवपाचे हेर म्हत्वाच्या कामांचो आस्पाव आसा. ह्या वेळार फोंडें नगरपालिकेचे नगरसेवक रितेश नायक, समाज वावुरपी आदर्श तोरसकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. मंत्री रवी नायक हांचे वस्तुकी नाल्ल फोडून ह्या कामांचें उक्तावण केलें. लोक कल्याणाचेर लक्ष केंद्रीत करून अशे तरेचे उपक्रम सुरू केल्यात लोककल्याणकारी कामां सदांच घडोवन हाडटलो अशें मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्या वेळार आदर्श तोरसकर, रितेश नायक आनी हेरांचीं उलोवपां जालीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. सनातन संस्थेचे संस्थापक डॉ सच्चिदानंद परब्रह्म जयंत बालाजी आठवलेच्या 83व्या जयंतीच्या निमतान आणि सनातन संस्थेच्या रुप्या महोत्सवाच्या निमतान फाल्यां सावन 17 ते 19 मे मेरेन फोंडेच्या फर्मागुडये वयल्या गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव घडोवन हाडटले. ह्या महोत्सवाचे फाटभुंयेर रामनाथी फोंडे फर्मागुडी मार्गाचेर आयज म्हळ्यार 16 मे दिसा दनपारां 3 वरांचेर वाहन परेड घडोवन हाडलो. ही फेरी आयज दनपारां 3 वरांचेर रामनाथींतल्या सनातन आश्रमांतल्यान धर्मध्वजाची पुजा करून सुरू जाली. हाचे उपरांत कवळ्या 2 खांब, कपलेश्वरी, तिस्क फोंडे आयडी हॉस्पिटल रस्तो, शांतीनगर जंक्शन, कामत नर्सिंग होम, पर्ण बाजार, गोवा बागायतदार फोंडे, टपाल खातें, नगरपालिका पार्का लागसार, श्री हनुमान देवूळ, पर्ण बस स्टँड, छत्रपती शिवाजी महाराज किल्लो फर्मागुडी आनी फुडें मिरवणूक जाली. गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानांतल्या महोत्सवाच्या सुवातेर ही मिरवणूक सोंपली. 3 दिसांच्या शंखनाद आध्यात्मीक महोत्सवाक फाल्यां सावन फोंड्या फर्मागुडयेर सुरवात जातली. गोंयचे देवत चलिल्लें पर्यटन अध्यात्म पर्यटना वरवीं परतून देशांत पयले नंबराचेर हाडप हो महोत्सवाचो हेत आसा अशें आयोजकांनी सांगलां. 17 ते 19 मे मेरेन चलपी ह्या महोत्सवांत देश विदेशांतले प्रतिनिधी वांटेकार जातले. 23 देशांतले प्रतिश्ठीत मानेस्त, विविध संप्रदायाचे संत महंत, देवळांचे विश्वस्त आनी 25,000 परस चड भावीक हातूंत वांटेकार जातले अशी आस्त आसा. गोंयांत नेमणूक जाल्ल्या IAS आनी IPS अधिकाऱ्यांची बदली जाल्या. बदलीच्या आदेशा प्रमाण IAS अधिकारी रमेश वर्मा तशेंच सुनील अंचिपका हांची गोंयांतल्यान दिल्ली बदली जाल्या. जाल्यार स्नेहा गिते तशेंच अश्विन चंद्रू आनी यशस्विनी B हांची गोंया सावन अरुणाचल प्रदेशांत बदली जाल्या. पुलीस महानिरीक्षक ओमवीर सिंग बिश्नोई हांची दिल्ली बदली जाल्या. जाल्यार दिल्ली सावन केशवराम चौरासिया हांची गोंयांत बदली जाल्या. गोंयांत पयलीं कार्यरत आशिल्ले IAS अधिकारी संजीव गडकर हांची जम्मू आनी काश्मीरा सावन गोंयांत परतून बदली जाल्या. तशेंच यतींद्र मराळकर हांची लडाख सावन गोंयांत बदली जाल्या. संतोष सुखदेव हांची लडाख सावन गोंयांत बदली जाल्या. ते भायर शकील रेहमा राथर हांची जम्मू आनी काश्मीरा सावन गोंयांत बदली जाल्या. जाल्यार अर्जुन मोहन हांची लक्षद्वीपा सावन गोंयांत बदली जाल्या. नामनेचे तियात्रिस्ट आनी दिग्दर्शक सॅम्युअल एडवर्ड कार्वालो हांकां आयज दुखेस्त मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 58 वर्सांची आशिल्ली. गोवा तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष एंथनी बार्बोज हांणी तांच्या मरणाचेर दुख्ख उक्तायतना तांचें मरण तियात्र माचे खातीर एक व्हड धक्को आसा अशें प्रतिक्रिया उक्तायल्या. 1 मार्च 1967 ह्या दिसा माजोड्ड्या जल्मल्ल्या कार्वालो हांणी मिनीन फेर्नांडीस हांच्या तुका कित्याक पडलां ह्या तियात्रांतल्यान माचयेर पावल दवरलें. 1998 वर्सा कार्वालो हांणी स्वताची निर्मिती सुरू करून हें तुमकां सगल्यांक हो तियात्र माचयेर हाडलो. ते उपरांत तांणी 17 तियात्र बरोवन माचयेर हाडल्यात. खेरीज 13 कोंकणी व्हिडिओ फिल्मां तयार केलीं. गोंया वांगडाच पुणे, मुंबय, आखाती देश, UK आनी पॅरिसांत तांचे तियात्र सादर जाल्यात. बेहरिनांत तियात्राक 125 वर्सां पुराय जाल्ले निमतान जाल्ल्या सुवाळ्यांत तांचो भोवमान केल्लो. आनी आतां हवामान खात्यान आयज सावन फुडले 3 दीस राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण फुडल्या 3 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. 19 ते 21 मे मेरेन हलको पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. काल राती 70 सयत हेर कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडलो. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 35.0°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4°C इतलें नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 33.8°C आनी उण्यांत उणें तापमान 28°C इतलें नोंद जालां. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 35° ते उण्यांत उणें 27°C मजगतीं उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 21 मे दिसा राज्यांत हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. कला अकादमी विशीं नेमिल्ल्या खासा कृती दळान कला अकादमीची पळोवणी करून तांचो अहवाल सरकाराक सादर केला.
गोंय सरकारान अटल आसरा येवजणेंत प्रलंबीत आशिल्लीं अर्जीपत्रां निकालांत काडपा खातीर खासा मोहीम चलणुकेंत हाडल्या. आलाशिरो नाशिल्ले हेर राज्यांतले लोक जे रस्त्याचे कुशीक रावतात तांकां तांच्या राज्यांत धाडपा खातीर सरकार यत्न करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी उतर दिलां अशी माहिती गोंय स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स संघटनेन दिल्या. आनी फोंडे फर्मागुडये वयल्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर फाल्यां सावन 3 दिसांचो राष्ट्रीय शंखनाद आध्यात्मीक महोत्सव जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.